धार्मिक एकचार सांस्कृतिक मेळ हेच गोंयचे खाशेलपण आनी अजून मेरेन ते तिगून आसा। हिवूय तितलीच खोशयेची गजाल। मोरजे विठ्ठलदास वाड्यावयल्या मांडार कपेलाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। क्रिस्तांव भाव आनी हिंदू भाव मेळून ह्या फेस्ताची यजमानकी करता। पळयात कांय उमेदीचे खीण। खूबच कमी गांव उरल्या जंय विविध समाज विविध धर्मां मदीं सोबीत सुंदर आनी म्होवाळ नाते पळोवपाक मेळटात। मोरजे गांवान हे दायज राखून दवरला। ह्या फेस्तांत क्रिस्तांव आनी हिंदू भाव संस्कृतीक खोशी वांटून घेतात। विशेष म्हटल्यार हांगा कपेला मुखार खुरीस आनी तुळस एकचारान उबी आशिल्ली पळोवपाक मेळटा। कोण लामण दिव्याची वात पेटोवन होरावणी करतालो जाल्यार कोण फुलां हार अर्पून मनांतल्यो भावना उक्तायताले। पळोवया एकचारान मनयल्ले मोरजेचे मांडार कपेलाचे फेस्त। ह्या वाड्यांतलो आयज आमी कपेलाची 25 वर्सां सेलिब्रेट करता। आमकां एक व्हड खुशालकाय आमची कपेल बांदल्याक आयज 25 वर्सां जातात। तशेंच हे सेलिब्रेट आमी फेस्त करता आख्खो मोरजेचो गांव। तशेंच आमचे हिंदू भाव एक कम्युनिटी मेळोन आमकां जायतो हेल्प करतात आनी आमच्या बरोबर हे आपलो मिसाळो वांटो घेतात। हे फेस्त आमी आख्ख्या लोकांचे म्हणून मांडार चप्पल फेस्त सांत खुर्साचे म्हणून ते म्हटल्यार हे मांडार खुर्सा दोनूय धर्माचे लोक येतात फेस्ताक आनी दोनूय धर्माच्या लोकांक भावार्थान मेळलेले मागलेल्यांक मेळटा आनी ते आपूण मेळटा म्हणून ताच्या फेस्ताक हजारांनी लोक जाता। आनी दुसरें म्हटल्यार ह्या खुर्साचे दोशी धर्माचे देवस्थानां हिंदुवाचे आनी क्रिश्चनाचे आनी ताचे लोक पांयां पडपाक येतात। फेस्त आमचे दोनूय धर्मांक एकठांय करपी अशें आमचे फेस्त करता ते सांगीच्या 7 स्टार्ट करतात आनी दोनूय धर्माचे लोक थिंगा मागण्यांक आसतात आनी तुळशी कडेन आसतात। ही तुळस आनी हे कपेल दोनूय धर्माचे लोक येवन हिंगा प्रार्थना करता आनी लोकांक मागता ते भावार्थान देव दिता। आमी ह्या वाड्याचे फेस्त सेलिब्रेट करता आनी आयज आमी 25 वर्साची केक कटींग केल्या। आमचो प्रेसिडेंट आनी सगळे मेळून आमचे फादर आनी सगळे आमची कम्युनिटी एकठांय जावन सगळे आमी बरे भाशेन हे फेस्ताची मांडावळ केल्या आनी जायतो लोक येता खंयचो विस्मिता मिलाग्री करता आनी जायते फावटी आमकां ह्या खुर्साची मिराकल जाता। आमचे स्पेशल बँड ह्या वाड्याकारांनी ह्या भुरग्यांनी मांडार बॉयजांनी बँड वाजोवन सगळें बरें करून दाखयलां म्हूण हांव सगल्यांक दिनवासता काळजांतल्यान देव बरें करूं। आयज आमी चड खुशाल जाता। हे आमच्या कपेलाची 25 वर्सां आमी रिन्यूएट केल्या जातात आनी आमकां खूब खुशालकाय आमकां हे भाग फावो केले देवान। आमी 25 वर्सां आनी हांव प्रेसिडेंट जाल्यारूय आयज 25 वर्सां जाता ह्या कपेलाचो। खूब खुशालकाय रिपोर्ट सामकी। तशेंच हांव सगळ्या आमच्या पाद्रीक दिनवासता कित्याक ते येवन तांच्यांनी आमच्या गांवच्या पुतांनी भितर दीस आमचे सेलिब्रेट केले आनी आमच्या गांवच्या सगळ्या वाड्यान सगळ्या सहकार दिलो आमकां। तशेंच आमचे हिंदू शेटगांवकर भाव आहात ते सगळ्याक मिसळ जाले। खरेंच एक व्हड खुशालकायेची खबर आनी जायतो लोक येता आमचो गांवा भायलो इवन सगळे आख्खे गोंयभर म्हटल्यारूय जाता। त्याक जायते मिलाग्री ह्या खुर्सान केल्ले आहात। कोणाक भुरग्यां फावो केला, कोणाचे काजाराचे जायना ताका काजार सोयरीक जावन काजार फावो केला। सो जायते म्हज्यान सांगोंक ह्यो जायना खूब आहात आनी उगडास पासून आमच्या जिवितान पासून जायत्योच मिलाग्री वाडटात। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।